to Ingwa News. Residents of Mirabag, Pontemal, Solier, and the adjoining areas have launched a united protest against the proposed dam project on the Zuari River, raising alarm over the safety of nearby 500 houses located along the river banks. Chanting Amka Naka Bandara, locals warned that the project could severely impact their lives and livelihoods and now vowed to intensify the agitation if their concerns are ignored. हमको नका बंदारो हमको नका हमको दाय आमचे गाव रे सोडचिना आमको नका बंदारो हमको नका आमचे गाव हमको जाय आज कितें आसा हें आमचें माणकुलीचें गोंय जावन आसा आनी तितून भितर माणकुली एक गांव जावन आसलें आसा. आयज आमकां दिसून येयलां हें गोंयभर जे लोकहिताच्या नांवान जे प्रोजेक्ट हाडून ते लोकांक कशे बाधिकार आसा आनी निसर्ग लोकांची घरदारां लोकांचे न्हंयो तळयो बांयो तेचो कसो नायनाट जातलो हे चिम्मल गांवचे जिवनाक उदाहरण जाले कडेन आसा. तेन्ना हें केलें तितून भितर हो बंदार येयले नंतर आमी जागृत जाले आनी तेजी म्हायती काडली तेंय प्रूव जालें बाबा हो कितलो घातक आसा ह्या निसर्गाक ह्या लोकांक ह्या झाडपाड्यांक हे जिवनदायी जी आतां न्हंयक आसा तेका. मग त्याच नंतर मागीर आमी सामके एक्टीव जाले आनी हे चळवळीक आमी फुडाकार घेवन आमी उबी केली चळवळी. सरकार खंय तरी दाखयली पळय करता अशें दिसता तुमकां? नक्की सरकारच्यान सुरवाती आमी तेंच्या दारांनी गेले तेंच्या ऑफिसांनी गेले तेंचे सगळ्या मेळ्यो आमी सीएम दोन एक जालें तेंचे स्पश्ट उत्तर तेणें आमकां दिवना कशी तळ्या मळ्या अशी भाशा वापरपाची उलोवपाची आनी पक्की उत्तर न दिता आमकां तेणी निरुत्तर करून आमकां धाडले कडेन आसा. तेन्ना पक्की जालें बाबा हे सरकाराचें आमकां कितें तरी खोटारडेपण चल्लां हें पक्की जालें. आज पासून तुमी आतां हांगा बशिल्ले कडेन आहा विरोधाक, सो कित पर्यंत तुमचो हो स्टेप आसतलो? आमी सुरवाती धरून परत जाहीर सभे सांगला आनी आतां आमी परत सांगले कडेन आसा जो पर्यंत सरकार हो बंदारो स्क्रॅप करना कायम स्वरुपी आमी म्हणटा हांगा व्हरा थंय खंयच नाका. हो गोंयाक आमकां जुवारी मांडवी न्हंय खंय हे व्हांवते सुकते भरते न्हंय खंयच नाका आनी लोकांक हिता विरुद्ध तर नाकाच नाका. तेन्ना आमी हो जो पर्यंत हे जायना नायनाट जायना तो पर्यंत आमी हे धरणे आंदोलन आमचें चालू आसतलें. चिंबल लोकांनी कितें एक केलें की जो पर्यंत आमकां लिखीत दिना तो पर्यंत आमी उठपाना अशें तुमचें बी कितें आसतलें? नक्कीच कित्याक जेन्ना आमी तेंची दारोदारी भोंवोन तेंचे कडेन मेळोन केन्ना तेणें सांगलें बंदार आमी बंद करता आनी आतां तुमी अकस्मात चालू करपा लागला तेन्ना आमी तेंचे सरकाराचेर विश्वास दवरतले कशें? तोंडी आमकां आश्वासन नाका आमकां जाय लिखीत आश्वासन लिखीत रिटर्न आश्वासन दिवपा जाय बरोवन तेन्नाच आमी हें आंदोलन बंद करतले. कितें आसा संतोशी अंकर अंजान म्हाज्या 1.5 किलोमिटरच्या मुगळे म्हूण थंय हांव रावतां आनीक 2 फावटी सरपंच आशिल्लो. मिराबागाक हांगा जो बंदार जाता एक्चुअली सरकाराली तकली खंय आसा म्हणून जाग्यार आसा काय आमकां खबर ना. कारण ही मेन न्हंय गोंयची ज्यो काही न्हंय आहा तितून भितर ही जुवारी पुटी एक बरी मोठी न्हंय आनी हेजेर एक सालावली डॅम जाता आख्खी गोंया भितर उदक येता आनी मेन धरण जे हांगा जी न्हंय आसा ती बंद करपा फाटलो म्हाका कांय कळना विचार म्हणजे कसो कितें म्हणून. कारण ही जर न्हंय बंद केली कारण पावसा जो पळय मॅक्झिमम हुंवार येता त्या वेळाचेर आमच्या मुगोळ्यांक हो बाबा मंगल्ले ते गेले गांवची घर बुडटा आमची गांवची घर बुडटा आमगे म्हारांगणा कलनाथाचें देवूळ आसा कितलीशें वयर आसा तें आख्खी देवूळ 1984 आख्खी फूल देवूळ बुडलेलें. म्हणटकर इतली जर पावसाक बंदार घालना आसतना जाता आनी आतां जर बंदार घातलो जे बंदाराची हायटी जी आसा हांवें आयकलां की जो पावसाक हुंवार येता त्या लेवलाचेर खंय घालतले. आतां त्या लेवलाचेर घातले म्हणजे ऑलमोस्ट गिमभर उदक आमगे न्हंयचे हुंवार भरलेलो उरतलो. कारण हांगा तारेपंड्या संगमेश्वर आसा पयलींच आतां 15 तारखेक शिवरात्र आसा. शिवरात्री 4 म्हणजे सांजची 4 थंय ओपन मेळटा आनी तेन्नाच सत्यनारायणाची पुजा करतात आनी बाकीचे वेव्हार करतात. आनी आतां जर बंदार जालो जायत जाल्यार ह्या म्हणजे मुखावयल्या वर्साच्यान आमी थंय
महाशिवरात्री म्हणजे पळय सेलेब्रेट देवळां ते करतात, लिंग बिंग आहा थंय भितर ते करपाक बंद जातलें, कारण ते कायमचे बुडोन उरतले आनी पावसाक ह्या हायटी वयल्यान परत आनी उदक वाडटलें. जो पळय आमकां पावसाक भंय दिसता वा घरा कडेन येत गा बुडत गा अशें म्हणून, त्या वेळाचेर थंयच्यान हायट उदक वाडटली की आनी थंय गांव रावपाचें ना. आतां काही कोणी म्हणटा हांवें आयकलां की हो लोकहिताचो जर आसा तर ह्या लोकांक सगळ्यांक उदक मेळटा, सगळ्यांक बरे पैकी उदक मेळटा. आतां तुमकां जर तेंचेर उपकार करपाचो आसा आनी कितें दिवपाचें जाल्यार पंप लावन घाला मरे हांगा सगळे रोवया एग्रीकल्चर. आनी कोणा लोकहिताचें म्हैसाळ गांवां लोकहीत करपाचें आनी ह्या लोकांक सगळ्यांक मारपाचें. म्हणजे हे लोक बेल्याक वता पूण म्हैसाळचे लोक जगपाक जाय किंवा बाकीचे जे कोण पळय युपीच्यान खंयच्यान येयल्यात ते जगपाक जाय, तेंगे फॅक्टरी चलपाक जाय. पूण म्हाका तर दिसना हे लोकां हेंगे तकली जाग्यार आसा अशें म्हणून. म्हणटरी जे तुमगेलें धरणे आंदोलन आसा जे पर्यंत तुमची मागणी पूर्ण जाना ते पर्यंत तुमी सामको 100% सक्त विरोध आसतलो. सक्त विरोधूच अशें न्हू. आतां पळय ते आतां 4-5 गांव म्हणटा तुमी, कितलीशे 8 गांवां कितलेशे लोकांक येता हे अफेक्ट जाता. जर बंधारो जर जालो जाल्यार कितलेशे लोकांक अफेक्ट जातलो. पळय कशें आसा ना तशें म्हणना हांव, एक्झॅक्ट फिगर सांगा तुमी. फिगर जायी म्हणल्यार आतां तेणें सांगलां 1000भर लोकांक इफेक्ट जाता. 1000भर डायरेक्टली जालो. 1000भर जर डायरेक्ट जालो आज हो मिराबाग गांवांक कित्याक गांव वतला, कारण हे हांगा आमगे जाणटेल्यान पळयलें की बाबा हांगा न्हंय आसा, हांगा 2 माड रोवपाक मेळटा जावं केळी रोवपाक मेळटा, ह्या इंटेन्शनान गेला. आतां ते समज ते पोटाचे समज नाच जाल्यार आमी हांगा रावन कितें करतले. आमकां कोण जॉब दिता. आयज जॉब घेवपा सारकी आमची परिस्थिती ना, कारण न्हंयचे दडेक 2 माड रोयले 2 माडी रोयल्यो जालो आनी एक म्हणल्यार कितें आमी हौशी नुस्त्याची हौशी आमी तिळसांजचें एक बांदयाळ घेवन टॉर्च घेवन आमी वयतात. कळ्ळें तुका. आतां बाजारांत म्हणटले बाजारांत नुस्तें मेळटा, तें बाजारांत नुस्तें पळय आसा तें आमचे सारकी खावपा परिस्थिती ना, कारण तुमी आमकां लाचार करून दवरलेले, आमकां गरीब करून दवरल्या आनी आतांय बी तेज्याक चड तुमी मारपाक सोदता आमकां. आमी केन्ना तिळसांजचें एक खायन दिसलें जाल्यार एक बांदयाळ आनी टॉर्च घेवन वयतात आनी नुस्तें मारूंक येता. ही ना. दुसरी म्हणल्यार कितें हें नॅचरल जें म्हणून आमकां पळय देवान हें दिल्लें पळोवपाक सुकती भरती ही कोणा मेळना. सुकती आनी भरती जी आसा पळय न्हू ती आमकां हे आमी पळय लक्की आसा, ह्या गांवचे पळय वाठारा आहा ते लक्की आहा. ती सुकती आनी भरती हे जे पळय कोण हे करता, एक कवी बी आसता पळय त्या सुकतेचेर जावं भरतीचेर जर बसलो जाल्यार ताका थंयच्यान कविता स्टार्ट जातात. हे काही जे पळय लोक आसा न्हू तितूंतल्यान देख घेतात. ह्या बाबा सुकतेचे खूब इम्पॉर्टंट आसता ताका. ती सुकती जाल्यार उदक भरलें आनी सुकलें म्हणलें ताका येना. तुमी उलयलें की हांगा हो जो प्रोजेक्ट येता तो हे लोकहिताचो म्हणून. हांव हांगा कोण जे पळय हे लोकहिताचो हो प्रोजेक्ट म्हणटात तांकां आव्हान करता तेणें हांगा येवचें. हे हांगा प्लॅटफॉर्मार येवन आमकां तेणें सांगचें की बाबा हो प्रोजेक्ट आहा तो लोकहिताचो म्हणून. हांव ताका चॅलेंज करता की तेणें हांगा येवन आमकां सांगचें. जे पळय सेपरेट आनी खंय जे पळय उलयता ते तशें करची न्हू. आमचे बरोबर यो आनी आमकां एक्सप्लेन कर की बाबा हो जो प्रोजेक्ट आहा तो लोकहिताचो म्हणून. हांगा थंय उलोवन तें नाका. सिंपल आसा. आमकां बंधारो म्हणटो हांगा म्हणटो नाका. कळ्ळें न्हू. दुसरें जेन्ना ते पंपींग स्टेशन हे ते कितें कितें म्हणटात, आमचो एक्चुली उदकाक विरोध नासलेलो, पूण जे लोकेशन जे सिलेक्ट केला न्हू दीस इज नॉट फिजिबल. ते पंपींग स्टेशना खातीरय फिजिबल ना जावं ते बंधाऱ्या खातीरय फिजिबल ना. सो आमचो क्लियर स्टँड आसा. आमकां बंधारो म्हणटा तो ह्या वाठारांत म्हणटा तोच नाका. तो तुमी कितेंय करा, खंयी व्हरा, ते हांगा व्हरोनी म्हैसाळ जावं खंय व्हरा, पूण आमकां ह्या वाठारांत म्हणटा तो बंधारो नाका. हे आमचे जुवारी न्हंयचे डिस्ट्रक्शन म्हणटा तें नाका. हो आमचो क्लियर स्टँड लोकांचो आसा. आनी जो पर्यंत आमकां हेजेर लेखी आश्वासन मेळना तो पर्यंत आमचो हो स्ट्रायक चालू उरतलो. स्थानीक पंच आसा जे एक इंटरव्यू आयकले आमी की खंय तरी हो बंधारो येयल्यार लोकांक उदका बऱ्या पडटलें अशें तेगे म्हणणें आसा. आतां होच फाटल्या तेंपाक विरोध करतालो पंच आनी परत तो म्हणपाक लागलो हे सेंटरा कडल्यान आसा. हेजेर तुमचें म्हणणें कितें आसा. पळय हांव कोणाचे पर्सनली तेंची स्टेटमेंटाचेर उलयना, पूण जो पळय कोणाक दिसता हो लोकहिताचे हेजेर आसा जाल्यार तेणें पयलीं लोकांक एक्सप्लेन करपाक जाय आसलें ना रे कसो लोकहिताचो तो. लोकांची जर हे जे बसल्या लोक हे हेंच्या मनांत डावट आसा म्हणून बसल्या न्हू. जर कोणी जर क्लियर आसलेलो जाल्यार ह्या मनशाच्या ह्या लोकांच्या मनांत कित्याक डावट येयले. तो ह्या लोकांचोच प्रतिनिधी न्हू. ह्या लोकांक जर जेन्ना डावट आसा जाल्यार त्या लोकांक क्लियर करूं ना. दीस इज फॅक्ट.
हो सिंपल आसा आनी जो कोण पळय एकलो आपले सांगता ते तेजे वैयक्तीक विचार आसात ते तो सारके म्हणपाक शकना कळ्ळें न्हू आमी तेजेर खूब स्टडी केल्ली आसा आमी सगळे RTI घेतलेले आसा सगळे गेल्ले आमकां खबर आहा हो कितले लोक हिताचो कितले लोकांक उदक वयतले आनी हेजी कितली उदक आनी खंय वयतले हे सगळे आमचे कडेन स्टडी आसा सो आमी आतां एक क्लियर आसा आमकां आमी आतां हें जावना दिशाभूल जावपाचें आनी हें जावपाची परिस्थिती आतां उरना आमी सगळ्यांक नॉलेज घेतलेलें आसा आनी ही जी आमी येयले पळय आमी ह्या सगळे लोकांकूय एक्सप्लेन केल्लें आसा बाबा हेजें कितें आसा तुमी पयर मिटिंगेक आसलेले मिटिंगेक आमी टॅक्निकली एक्सप्लेन केलां आनी इमोशनली एक्सप्लेन केलां बाबा इमोशनली आमी कितले एटेच आहा ह्या देवळांचेर आनी टॅक्निकली हेजो कितें इफेक्ट जातलो सो आमी आतां क्लियर आसात सो आमकां कोण मिसगायडूय करपाक शकना आनी कोणें कितें स्टेटमेंट दिलें ते ह्या आमकां फरक पडना आमच्या आंदोलनाचेर फरक पडना फक्त इतलीच शिटकावणी दिता की आंदोलन बिगडपाचें जावं कॉन्ट्रवर्सीज क्रिएट करपाच्यो प्लीज करनाकात आमचो पेशन्स पळयनाकात कळ्ळें न्हू हेच लोक तुमकां जर खंय बसयलात न्हू तेच लोक तुमकां परत रस्त्यार हाडपाक टायम लागपाना हें हांव तांकां सगळ्यांक शिटकावणी दिता कित्याक ह्याच लोकांनी तुमकां थंय बसयल्या आनी तेच लोक तुमकां परत सकयल हाडटले आज धरणे आंदोलन आयच्यान चालू जालां हेचे तुमची कितले पर्यंत हें आसा आनी तुमकां एग्जॅक्टली कितें जाय तुमी फाटीं घेतले जाल्यार फाटीं घेतले म्हण बंदारो कॅन्सल म्हणून आमकां आतां लेटर दी आमी आतां वयता घरा कळ्ळें न्हू आतां हे कोणा कडेन मागता तुमी कोण कन्सर्न डिपार्टमेंट आसता पळय आतां आमकां तर खबर ना कोण एका हितून इनवॉल्व आसा आनी कोणाच्या हातीन आसा ते तरी आमकां खबर ना कित्याक आमी रायट फ्रॉम CM WRD मिनिस्टर आमदार पंच सरपंच पंचायत जावं आमचे गव्हर्मेंट जे WRD ऑफिशियल्स आसा